जित बाब ह्या दिसांनी सानबनाचो विशय आसा आनी सावथाक म्हणटा पळय तशें वॉट इज युअर से? पळय सावथाक आतां आमचो रेजिनल बाबा तेणी म्हाका दिसता प्रपोज म्हणजे उलयता तशें सावथाक करपाचें सो सावथाच्या MLAक गरज दिसता सानबर्न सावथाक जाल्यार डेफिनेटली. तुका दिसता सानबर्न जावचें म्हणून गोंयांत? सानबर्न आतां जावपाचें ना जावपाचें इतलीं वर्सां चालू जाला तें आतां कोण बंद करूंक येना. लास्ट टायम तुमी इतलो विरोध लास्ट टायम विरोध करूंक नाहलो तुमी? एवरी टायम विरोध केले ते विरोध करप म्हणजे ते लायमलायटान हाडून तेचे इम्पॉर्टन्स वाडोवप. सो तूं तें करतालो तर विरोध करून लायमलायटीन हाडटालो? कोण विरोध करता? आमी केन्ना विरोध कोणाक केन्ना करूंक ना सानबर्ना? सानबर्नाचे थंयसर नाकाल्ले हे जाता पळय इश्यूज जाता ते जावचे न्हू. ओके रेजिनल बाब सावथाक सानबर्न जाता म्हणटा अशें आयको येता. तुमचें व्यू पॉयंट कितें जावचें नाका कितें? सनबर्न म्हळ्यार मरे सदांच एक कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपीक. आमी जेन्ना ओपोज करताले तेन्ना केन्ना आमी टिकेट मागूं ना. म्हणजे एक्स्ट्रा आमी ओपोज करताले तेन्ना टिकेट मागूं ना म्हणजे एक्स्ट्रा पासीस दी केन्ना मागूं ना. When we opposing it in the beginning, after we never opposed. Now they want to do it in the south. We are watching the Lokage pulse it happen. And remember one, we have always done good. So don't expect us that we will do something bad. We will do it. We will take a fair and a just decision on the subject. जावचें वा नाका? One second. You are the judge. No. No, you are the chief minister. No, everybody. I'm not a chief minister. Common man. One second. Don't ask me. See, when time comes, we will answer.